नमस्कार, गोमंतक टुडे या बुलेटिनात तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव सांजवी सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। मादक वाटोवपाक सुरू आशिल्ल्या गोंय सरकाराच्या यत्नांक ल्हानशा आशेचे किरण प्रकल्पा खातीर लागपी रान जमीन आनी इको सेन्सिटिव्ह झोनाक लागून पर्यावरण मंत्रालयान कर्नाटकाक सरकारा कडेन मागयलें स्पश्टीकरण। पोलीस खात्यान विशिष्ट सेवे खातीर गोंय पुलिसेच्या 4 अधिकाऱ्यांक राष्ट्रपती पदक जाहीर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या हस्तुकी 26 जानेराक भेटयतले पदकां। पुराय देशांत चलिल्ल्या भारत जोडो यात्रे उपरांत पुराय भारतांत सुरू जातली हात से हात जोडो यात्रा। दर एक राज्यांतले काँग्रेस पदाधिकारी जातले वांटेकार। डिसेंबरात जाल्ल्या खंड ब्लॉकांच्या पावणे उपरांत आता एप्रिलांत जातली उरिल्ल्या खंड ब्लॉकांची पावणी। खंड ब्लॉक लिजाचेर घेवपा खातीर सरकारान अधिसुचोवणी केली जारी। फुडल्या म्हयन्यांतल्यान स्टॅम्प पेपरा खातीर गोंय करतले ई स्टॅम्पिंग प्रक्रिया लागू। महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान दिली म्हायती। आनी कोविड महामारीच्या 2 वर्सां उपरांत भाविकांनी व्हडा दबाज्यान मनयली गणेश जयंती। भाविकांनी व्हडा संख्येन गोंयांत गणपतीच्या देवळांनी लायली हजेरी। आता पळोवया खबरो विस्तारान। केंद्रीय उदका आयोगान डीपीआर मंजूर केलो आसलो तरी कर्नाटकाक कळसा भंडोरा प्रकल्पाचे काम सुरू करपाक दिवचे न्हय हे खातीर गोंय सरकारान करीत आशिल्ल्या यत्नाक पर्यावरण मंत्रालयान सकारात्मक प्रतिसाद दिला। या प्रकल्पा खातीर लागपी रान जमीन आनी प्रकल्पाच्या आडेकडेक आशिल्ल्या इको सेन्सिटिव्ह झोना विशीं पर्यावरण मंत्रालयान कर्नाटका सरकारा कडेन स्पश्टीकरण मागला। दुसरे वटेन म्हादयचे उदक बोळोवन कर्नाटका सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाचोय कसो भंग केला हे विशीं गोंय सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांत नव्यान शपथपत्र दाखल केला। कळसा भंडोरा प्रकल्पाचो कर्नाटकाचो नवो डीपीआर मंजूर जाल्या उपरांत जाग आयिल्ल्या गोंय सरकारान हाऊस कमिटी स्थापन केली आणि कर्नाटकाक हे काम सुरू करपाक येवचे न्हय देखून केंद्र सरकाराच्या रान आणि पर्यावरण मंत्रालयाकडेन यत्न सुरू केल्यात। अभयारण्यातल्यान येवपी उदक कर्नाटक वळोवपाक शकना, तशेंच हो प्रकल्प इको सेन्सिटिव्ह झोनात आशिल्ल्या कारणान पर्यावरण मंत्रालयान हातून हस्तक्षेप करचो अशी मागणी गोंयान केंद्राकडेन केल्या। हाकाच प्रतिसाद म्हण पर्यावरण मंत्रालयान 15 जानेराक कर्नाटका सरकाराक पत्र बरोवन स्पष्टीकरण मागला। See, we have written to the MOAF, we have written to the CWC, we have written to everybody at the center, all the authorities, pointing out that insofar as the project of the Karnataka is concerned, it can never be approved for 2 reasons. One is based on the Wildlife Protection Act, secondly based on the order of the Supreme Court. And then now we have come to know that the MOAF has also asked for clarification from Karnataka on their project as far as the issue of wildlife sanctuary is also concerned. In that letter, the MOAF has written to the Karnataka saying that this project of yours is close to the wildlife sanctuary and it may fall within the eco-sensitive zone. Therefore, they have asked their clarification on Madai. This is about this project, particular project at Kalsa. And we have also written to the MOAF, we have pointed out to the MOAF saying that you cannot grant any clearance to this project. Reason being, one thing is that this will affect the wildlife and there is an order of the wildlife order not to divert any water. Secondly, we have pointed out that they have made a statement in the Supreme Court that they will not go ahead with any construction. We feel that this is one positive step that has been taken by the MOAF. दुसरे वटेन कितेंय जाले तरी हो प्रकल्प करतलेच हाचेर कर्नाटक सरकार ठाम आसा। हाचे खातीर आमकां कोणाच्याच परवान्याची गरज ना अशें खुद्द कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री आणि हेर मंत्री म्हणटा। हाचेर लेगीत गोंय सरकारान आक्षेप घेत सर्वोच्च न्यायालयाचो हुमरो हुपला। फुडल्या सप्तकात ह्या सगळ्या प्रकरणाचेर सुनावणी जातली असो गोंय सरकाराक विश्वास असा। मैं बस इतना कहूँगा, चाहे कोई कुछ भी कह लीजिए, वी आर फर्म ऑन आवर डिसीजंस और माधई के लिए जो कुछ करना है विच इज लीगली, टेक्निकली और पॉलिटिकली वी आर डूइंग इट। The latest update is that we have filed additional documents before the Supreme Court as regards the new DPR and the conduct of the Karnataka government to say that we still want to go ahead with this construction without any permission whatsoever. That we are placing on record before the Supreme Court.
Thereafter, on 27th, we are mentioning the matter before the Supreme Court to say that our application for interim relief should be taken up in the next week, and we hope that the Supreme Court will fix it somewhere in the next week. कळसा भंडोरा प्रकल्पाच्या कामाक कोणाच्याच परवान्याची आमकां गरज ना अशें कर्नाटका सरकार म्हणटा. हाचे मुखेल कारण म्हळ्यार कर्नाटकान मूळ डीपीआरांत बदल करून केंद्राक सादर केल्लो सुधारीत डीपीआर, जाका मान्यताय मेळ्ळ्या. मूळ डीपीआरांत अशे खंयचे बदल केल्यात कर्नाटका सरकारान, ताचेर एक नदर मारुया. सुधारित डीपीआरांत प्रकल्पा खातीर आवश्यक आशिल्ली रान जमीन 426 हेक्टरा वयल्यान फकत 59 हेक्टर इतली कमी केल्या. हो प्रकल्प पिवपाच्या उदका खातीर आशिल्ल्या कारणान पर्यावरण मंत्रालयाच्या परवान्याची गरज ना असो दावो कर्नाटकान केला. ह्या प्रकल्पाचेर जावपी धरणांची उंचाय 28 मिटरा वयल्यान 11 मिटराचेर हाडल्या. देखून सुधारित डीपीआराच्या मंजुरेचो मार्ग कर्नाटका खातीर मेकळो जाला. वेंचणुको दोळ्यामुखार दवरून कर्नाटकान हो डीपीआर मंजूर करून घेतलो आसलो तरी ह्या नव्या डीपीआराक कर्नाटकातूच विरोध जायत आसा. भाजपान जैताची रॅली जरी काढली तरी कर्नाटकातल्या म्हादय शेतकरी संघर्ष समितीचो ह्या नव्या डीपीआराक विरोध आसा. ही गजाल गोंयाक बरीच फायद्याची थारतली. देखून म्हादयचे उदक वळोवपा खातीर मूळ डीपीआरात बदल करून कायदेशीर लूपहोल सोदपी कर्नाटकाक थांबोवपात गोंय सरकाराक येस येतले काय हे आता कांय दिसा भितरूच स्पष्ट जातले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पोलीस खात्यात विशिष्ट सेवे खातीर गोंय पोलीस महासंचालक डॉक्टर जसपाल सिंग आणि पोलीस अधीक्षक विश्राम बोरकार हांकां बुधवारा राष्ट्रपती पदक जाहीर केलें. तशेंच प्रशासनीय काम केल्ले बद्दल उप अधीक्षक संतोष देसाई आणि हरिश्चंद्र मडकयकार हांकांय पोलीस पदक जाहीर केलें. 26 जानेराक दिल्ली 74व्या प्रजासत्ताक दिसा निमतान जावपी ह्या सुवाळ्याक वट्ट 901 पुलीस कर्मचाऱ्यांक पंतप्रधान नरेंद्र मोदी पुलीस पदकां भेटयतले. भारत जोडो यात्रे उपरांत काँग्रेसीन आता हात से हात छोडो यात्रेची घोषणा केल्या. प्रजासत्ताक दिसा ही यात्रा पुराय भारतान सुरू जातली. ह्या यात्रेक काँग्रेसीचे पदाधिकारी वांटेकार जातले. भारत जोडो यात्रेक पुराय भारतान बरो प्रतिसाद मेळ्ळो असो दावो काँग्रेसीन केला. पूण कन्याकुमारी ते काश्मीर मेरेन जाल्ल्या ह्या यात्रेक पुराय भारतांतल्या काँग्रेसीच्या पदाधिकाऱ्यांक वांटेकार जावंक मेळूंक ना. ते खातीर आता हात से हात छोडो यात्रा सुरू जातली अशें गोंय काँग्रेसीचो नवो प्रभारी मणिकम टागोरान सांगलें. We have been very, very happy that the people of India have experienced the Bharat Jodo Yatra. But this 135-day Yatra is not able to go to every nook and corner, to every village of this country. Therefore, Sri Rahul Gandhi has announced the launch of a brand new campaign which will start tomorrow on Republic Day and run for one whole month. This is a campaign called the Haath Se Haath Jodo Yatra. The Haath Se Haath, one side Hindi, one side English. You can do it like this. I think later on we can show this. But this Haath Se Haath Jodo Yatra is going to involve every member of the Congress, and every member of the Congress is going to go to India's lakhs and lakhs of villages. And we are going to talk to the people of India. We are going to explain to them what the mission of the Bharat Jodo Yatra was and why it was needed at this time. But along with this, we are going to explain to the people of India why the government has been really failing in its responsibility to build and take India forward. Let me explain what we are going to do, along with the message of healing, the message of unity, the message of compassion and inclusion, everything that the Congress stands for and everything that the Constitution of India stands for. That is the positive message that we will be conveying to inspire every one of us that they do not need to despair. We will all come together and overcome the divisions that the BJP, the RSS are
trying to foment across the country. डिसेंबरात पहिल्या पावडार 4 खंड ब्लॉकांची पावणी जाल्या उपरांत आता एप्रिलांत 5 खंड ब्लॉकांची पावणी जातली. खंड ब्लॉक लिजाचेर घेवपा खातीर सरकारान अधिसुचोवणी जारी केल्या. निविदा शुल्क भरून 27 मार्च मेरेन बोली सादर करपाची निमाणी तारीख आसा. अडवल पाल थिवी, कुडणे थिवी पिर्णा, कुडणे करमळे आणि सुर्ला सोनशी या 5 ब्लॉकांची आता पावणी जातली. हे सगळे 5 ब्लॉक उत्तर गोंयांतले आसात. 5तल्यान परत 3 ब्लॉक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या सांखळी मतदारसंघात आसात. निविदा शुल्क भरून निविदा पत्रिका घेवपाची निमाणी तारीख 17 मार्च 2023 आसा. निविदा पत्रिकेचे शुल्क पयली भशेन 5 लाख रुपया आसा. निविदा पत्रिका सादर करपाची निमाणी तारीख 27 मार्च आसा. निविदा पत्रिका आयल्या उपरांत एप्रिलांत पावणेची प्रक्रिया पुराय जातली. गोय फुडल्या म्हयन्यांतल्यान स्टॅम्प पेपरा खातीर ई स्टॅम्पिंग प्रक्रिया सुरू करतली अशी माहिती महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान दिली. हाचे खातीर भारत सरकाराची स्टॉक होल्डिंग कंपनी आसा तशेंच थळाव्या स्टॅम्प पेपर विक्रेत्यांक लेगीत बॉर्डरचेर घेतले अशें बाबूस सांगता. खात्याची पयली बसका जाल्या आनी खात्याक आनीक पारदर्शकता हाडपा खातीर कांय दिसांत दुसरी बसका लेगीत जातली अशें मंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. Meeting is regarding e-stamping. Okay. So we want to do that e-stamping online. So that is the company which has been approved by the government of India. They had come and shown us the presentation. So now it is whatever. There will be another round of talks as far as the local stamp vendors are concerned. They will be included in this talks. The e-stamping, all the paper basically now you are getting paper, physical paper. Now this will be directly through e-stamping through the government of India. There is a company, stockholding company. They are the people who are basically come up with it. They are doing it in another 23 states. Digitization. See, they are ready with all the things. We only need to finalize with the stamp vendors. Okay. We cannot throw our local stamp vendors on the streets. We want to make them a part of this and involve them. So there's discussion as far as the commission, all those things and issues are concerned. That discussion will take place somewhere next week. I think by next month, I think all this issues should. Okay. So no. 23 other states which are. Okay. We are lagging behind. Yeah. So we will see, and we have just passed actually the amendment to that stamp act. There is nothing question of getting more revenue, but there will be more transparency. Where all this duplication and all things are concerned, that will not happen. Delay means we have come into other thing now. We had a direct thing we were doing to the banks. So now basically we want to do this, and this will be basically open almost 24 hours. Oh. At any time you can. We are looking at the order on what basis she has issued such an order. Actually, she is not allowed to issue such an order. बुधवारा मुरगांव, मडगांव, पेडण्यासारख्या हेर वाठारांनी गणेश जयंती व्हडा दबाज्यान मनयली. कोविड महामारीक लागून 2 वर्सांच्या निर्बंधा उपरांत अंदू हो उत्सव मेकळेपणान मनयलो. देवळांनी पारंपारीक पद्दतीन अभिषेक, हवन, आरती सारक्यो धर्मीक विधी जाल्यो. गणेश जयंती निमतान खास भक्तां खातीर महाप्रसादाचें आयोजन केलें. देवाचो आशिर्वाद घेवपाक पयस पयशिल्ले भक्त हाजीर आशिल्ले.
गोयभर गणपतीच्या देवळांनी गणेश जयंती व्हडा उमेदीन मनयली। दिवचले गणेश जल्म सुवाळो आणि शेकड्यांनी गणेश भक्तांच्या हजेरेत श्री सिद्धिविनायक देवळांत गणेश जयंती व्हडा उमेदीन आणि भक्तिभावान मनयली। कोविड महामारीक लागून 2 वर्सांच्या निर्बंधा उपरांत अंदू हो उत्सव मेकळेपणान मनयलो। हे सगळं स्वास्थ्य आनंद सुख समाधान हे सगळं आपल्याला देणारा असा हा सिद्धिविनायक आणि त्याचे नाव देवदेवतांची अनेक आहेत, गणपतीचे स्वरूप भरपूर आहे, पण त्याच्यामध्ये अशा प्रकाराने आनंद देणारा हा विनायक सिद्धिविनायक या रूपानं प्रगटला आणि या रूपानं प्रगटल्यानंतर सगळ्यांना आनंद झाला। प्रजासत्ताक दीस मनोवपाक दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्यान कर्मचाऱ्यांनी 1000 वर्गणी काडची अशी कळवणी जाहीर केल्या। हे कसले तरेचे प्रशासन अशें म्हणत काँग्रेसीच्या कार्लोस फरेरान टिका केली। या इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकारा कडेन इव्हेंटां मोडपाक पयशे आसात पूण प्रजासत्ताक दीस मनोवपाक पयशे नात अशें म्हणत कार्लोसान सरकाराचेरूय टिका केली। या विशीं विजय सरदेसायान ट्वीट करून सरकाराचेर फोग काडिल्लो। Second thing which I have seen very disturbing is South Goa collector an order issue केले directing the staff to give 1000 rupees as contribution towards Republic Day celebration. Collector is a very responsible officer. The collector is an IAS officer and I think the collector knows the powers and jurisdiction, even the power to issue such an order. It is completely financial mismanagement which is being done. कोणाचे नाव पयशे काटले, कोण रिसीप्ट दितलो, कोण अकाउंटेबिलिटी करतलो आणि पयशे एक्सेस जाल्यार कितें करतले तुमी? पार्टी करपाक पयशे हाडटात, सरकार पयशे मोडना। आय असेंब्लीन काडला इव्हेंट मॅनेजमेंटाक पयशे कितले कोट्यांनी मोडटात आणि रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करपाक पयशे ना। What kind of administration is this? How could the collector have even issued such a written direction? And what if the officers don't comply? You will transfer them, you will punish them. I demand that the collector South Goa should withdraw this order immediately. नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी चालीक लावपाक गोंय हेर सगळ्या राज्यां परस एक पावल फुडें आसा। फाउंडेशन आनी पदवी पावड्या वयल्या अभ्यासक्रमांचो अभ्यासक्रम तयार आसा। तंत्रीक अभ्यासक्रमांतलो गोंधळ 2 म्हयन्यांनी सुटावो जातलो म्हूण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांखळे कॉलेजींत चालू आशिल्ल्या नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020च्या परिसंवादा वेळार उलयतना सांगलें। सुरुवात गोंय राज्य बाकी सगळ्या राज्याच्या पेक्षा एक स्टेप फुडें आसा। तुमचो सगळ्यांचो जर सपोर्ट मेळत जाल्यार आमी खूब बऱ्या पद्दतीन फुडल्या वर्सा फाउंडेशन कोर्स जो आमी ऑलरेडी सुरवात केला एट दॅट लेवल आणि ग्रॅज्युएट लेवल म्हणजे ग्रॅज्युएट लेवलाचेर सुद्दां आमी खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाक शकतले। टेक्निकल एड्युकेशनच्या बाबतीत थोडेशें कन्फ्युजन आसा पण ह्या 2 महिन्या भितर तेंय कन्फ्युजन जे आसा क्लियर जातलें म्हणून आमी कॉम्पिटिशन न करता कशा पद्दतीन नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी बऱ्यांतली बरी बिल्ड करतले, बऱ्यांतली बरी आमी इम्प्लिमेंट करतले हाजेर आमी सगळ्यांनी फोकस करचो आणि म्हणजे आमच्या कडेन इट वील बी एट अ तालुका लेवल बेसीस। म्हणजे आतां जशें सांगलें की इन फ्युचर द बिचोले तालुका तसो पळोवंक वचत किंवा बिचोले आनी सत्तरी तालुका अवर दीस कॉलेज वील बी द मेन कॉलेज। म्हणजे प्राऊडली सांगपाक खूब बरें दिसता की सांखळे सारकिल्या ल्हान शहरान KG to PG पर्यंतचे एड्युकेशन अवेलेबल आसा, बाकीच्या व्हडल्या राज्यांनी ना। दिस इज अ प्राऊड मोमेंट फॉर अस। म्हणजे येद्याशा सांखळे शहरात या PhD ऑल्सो हियर स्टार्टेड ऑलरेडी। हे खंयच्याच राज्यात तुमकां पळोवंक मेळचे ना। म्हणजे डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर जी फॅसिलिटीज अवेलेबल ना ती फॅसिलिटीज आमच्या सांखळेंतल्या ल्हानशा शहरात
आम्ही म्हणजे KG to PhD हालीच त्यांच्यानी सुरुवात केल्या. ही फॅसिलिटी जर आम्ही येदे व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर प्लस ह्युमन रिसोर्स दोनूय गजाली हांगासर अवेलेबल आसा. आणि म्हणजे तुम्ही विचार करात की सरकार कितले सिरियसली एड्युकेशन ह्या सब्जेक्टा कडेन पळयता. आमी म्हाका दिसता भुरग्यांक मोटिवेट करपाची गरज आसा. आणि आमी जर खूप बऱ्या पद्धतीन, कारण तुम्ही खरे इन्फ्लुएन्सर आसात, तुम्ही स्टुडंट्सांक इन्फ्लुएन्स करू शकता, पेरेंट्सा पेक्षा चड तुम्ही इन्फ्लुएन्स करू शकता. म्हणून तुम्ही जर बऱ्या पद्धतीन इन्फ्लुएन्स केले जाल्यार म्हाका दिसता तेजो इम्पॅक्ट आमकां खूप बऱ्या पद्धतीन दिसून येतलो. निश्चितरित्या एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून हांव तुमच्या कडल्यान अपेक्षा करता की नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाक तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य खूप मोठ्या प्रमाणात आमकां लाभतले. कळंगूट पंचायतीन उदकाचो खर उणाव आशिल्ल्या कारणान कांय वाठारांनी एक दीस सोडून एक अशी उदकाची पुरवण जाता. देखून हाचेर उपाय सोदून काडला आनी आतां रोखडेंच हे खातीर उदकांचे पंपिंग स्टेशन बांदतले अशी माहिती कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन दिली. बुधवारा पंपिंग स्टेशनाच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. ह्या वेळार WRDचो मुखेली अभियंत्या सयत पंचायतीचे वांगडी लेगीत उपस्थित आशिल्ले. Kalangut constituency is facing water shortage. If you look at Kalangut village and Kandoli, Saipe, parts of Saligaon village, a little bit of Sangolda is facing acute shortage of water. They side in demand although na 5 MLD खूप झाले. आमका हिंगासर shortage around 10 MLD. येतात आमका sanction 13, we are getting hardly around 9 MLD. So we are already facing shortage. Some areas are getting water every third day. Some areas are getting water every second day. So this, our people should get uninterrupted supply of water. That is why this plant of 20 crore tender has been already floated and work has commenced in the Pilan Industrial Estate. Industrial Estate has given us land of 4,500 square meters. Now the raw water pipeline has reached Kalangut. From here we have to build a sump and push it on top. The land belongs to Comunidad. Today we have invited the Comunidad attorney, the president, and Chief Engineer Badami is here to convince him to give us this land. Earlier Comunidad has given us land for garbage treatment plant. That is why the state-of-the-art garbage treatment plant is set up on the land given by Comunidad of Kalangut. So same way we require 2,000 square meter land here. Today Panchayat was invited, Joseph Enquiry and his entire team was invited over here. The Panchayat members also come because this is for them. They are people of the ward are facing acute shortage of water. So this has to be solved once and for all. People should not phone the ward member, MLA, Sarpanch, ZP or anybody for water. That is why we have decided that this treatment plant should be built on war footing basis. And we have requested with folding hands with the Comunidad. They have told us to give us a project report that how the water will come here and how it will be taken on top, how it will help the people of Kalangut village. Because their interest, Comunidad interest is villagers of Kalangut. गोंयांत बेकारांचो आंकडो वाडिल्ल्यान हाचो परिणाम पर्यटकांचेर जाता अशें गोंयचो एकवट संघटनेचो अध्यक्ष ओदा वेगस हांणी सांगलें. फाटलीं कितलींशींच वर्सां मडगांव शारांत ह्या भिकाऱ्यांक लागून गोंयांत भोवडेक येवपी पर्यटकांक त्रास जाता. तशेंच येरादारी करप्यांक लेगीत आडखळी येतात. पर्यटक गोंयांत आयिल्ल्यान ह्या भिकाऱ्यांक तांचे कडल्यान पयशे मागप हो धंदो जाला. पुलिसांनी तशेंच NGOन रस्त्यार भोंवपी भिकाऱ्यांचेर नदर दवरची अशी मागणी गोंयचो एकवट संघटनेचे अध्यक्ष ओदा वेगस हांणी केल्या.
केपकार वाडो हरमल वाठारात खारे उदक न्हंयत घुसून शेतकारांच्या पिकावळीचे लुकसाण जाता अशें हरमलच्या शेतकारांचें म्हणणें. फाटले कितलींशींच वर्सां जालीं हो त्रास ह्या शेतकाऱ्यांक जाता. पंचायतीन लेगीत कागाळ केल्ली पूण पंचायतीन अजूनय कांय उपाय काडलो ना. सरकारान लक्ष घालून शेतकारांचो हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी केपकार वाडो हरमलच्या थळाव्या लोकांनी केल्या. खारे उदीक जाले, खारे न्हंयचे उदीक वाडटा, न्हंयचे तोंड फुटलां, आमी बांदता. पण आमी पंचायतीक आदी खूबदां दिलां. हरमल पंचायतीक 9 सालां प्रत्येक वर्सा आमी कंप्लेन दिता. पण आमकां कोण दाद दिना, आमचें कामय कोण करिना. आमी शेतकरी, हेचेर आमचो जेवण आमी शेतार करता. हे आमच्या लक्षात पंचायत दिना. हेका दिला, आमी आमदारांक दिला, सप्टे बी सगळे पार्सेकार आणि जिताकडे सुद्धा दिला आमी गेल्या वर्सा. पण अजून पर्यंत कोण दाद घेना, आमची पंचायतय घेना. आणि मिरसांगो शिपांनी मिरसांगोच्या हानी खारे पाणयान सगळ्यो मिरसांगो मेल्यो खाऱ्या पाणयान. कालची दुर्गत वाडली, थंय तोंड आसा, मूज आसा, आमी बांदतो पण ती फुगता. कोण आमकां सहाय्य करूंक जायना. अजून आमी दिल्ली, आमी पावूंक ना दिसता. पंचायती बी दिल्या सगळ्या, पंचायतीक आमदारांक दिल्या, जिता आसा गेल्या वर्सा दिल्या आमी 5 लोक आसा. 5 लोकांचो कुटुंब आसा ह्या शेताचे. 5 लोकांचें कुटुंब आसा. आता आमकां बांद दुरुस्ती करपाची, बांद दुरुस्ती, आमची नुकसाण भरपाई करपाची सरकारान प्रत्यक्ष येवन बघूच जाय. सरकार हें काय जालां खरा की खोटा आमी सांगतो ना, हें बघपाच जाय. हे पळय आतां सगळे खारे उदीक घेवन आमचे सगळे पोरसून मेले. तेका लागून आमची सरकारा कडेन एक विनंती आहा, कितें तरी तेजेर उपाय करपाचो तिचो अशें. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.